सर आयज तुमी झेडपी संदीपाक विश करपा आयला बर्थडे सो कितें सांगचें दिसता तुमकां? संदीप साळगांवकर जे आता झेडपी आसा म्हाजी आनी संदीपाची वळख आमी ताका रिस्पेक्टान संदीप भाई म्हणटा आनी म्हाजी आनी संदीप भाईची वळख आतां न्ही खूब पयलींच्यान म्हणजे आमी पॉलिटिक्सान नाशिल्ले तेन्नाच्यान आमची वळख मागीर आमी सरपंच म्हणून वांगडा काम केलें आनी आयज हांव MLA आसा आनी संदीप भाई जिल्ला पंचायत मेंबर आसा. संदीप भाईची वळख म्हटल्यार तुमकां सांगीत जाल्यार युथान म्हणजे आमी भुरगे आशिल्ले तेन्ना सगळ्याकून फेवरेट मनीस जाल्यार कोण जाल्यार आमचो संदीप भाई. म्हणजे सगळ्यांक वांगडा घेवन चलपी मागीर ताणें राजकारणांत पावल मारलें, पंचायत मेंबर जालो, सरपंच जालो, जिल्ला पंचायत मेंबर जाल्लो आसा. आनी हांव देवा कडेन मागता की तांचें पॉलिटिकल फ्युचर आनीकूय ब्रायट जावचें. ते खंय खंय पावलां मारता ते आनीकूय बऱ्या तरेन ताका देवान आशिर्वाद दिवचो. सगळ्यांक पावपी म्हणजे आयज ताचो वाडदिवस कोणाक सांगूना कांय ना, पूण तुमी अशें पळयत जाल्यार भायर सकाळच्यान म्हाका दिसता लायनीच्यो लायनी तयारी म्हणजे कंटिन्युअस चालू आसा हेका विश करपाक लागून. हांव आतां विश करूंक आयिल्लो म्हणजे फुडल्यानूच 100 लोक तरी येवन ताका आतां विश करून गेल्यात. सी अशी पॉप्युलॅरिटी. सो तेजे जे विचार आसा आनी तेजे जे म्हणजे पॉलिटिक्सान कितें फुडलें विजन आसा देवा कडेन मागता की ताका आशिर्वाद दिवचो, तेंच्या फॅमिलीक आशिर्वाद दिवचो आनी पॉलिटिकल कॅरियर जे आमचे फुडें आसा ते ब्रायट आसा आनी ऑल द बेस्ट संदीप भाईक म्हणटा आनी फुडल्या चालीकूय देवा कडेन मागता की ताका सक्सेस मेळूं. तर ते पॉलिटिक्सान एक्टीव आहा आनी तेंच्यांनी इंट्रस्ट दाखयला अपकमींग 2027 इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक लागून. ताजेर तुमी कशें पळयता आनी कितें सांगपाक पळयता? ना हांव तेंच म्हणलें की संदीप भाई ज्या तरेन तेजें हें आसा व्यक्तिमत आसा तो सदांच सगळ्यांक रातचो ताका 12 कॉल कर, 1 कर, 2 कर उठून आसा त्याच कपड्यांनी धांवपी मनीस तो. सो अशे लोक पॉलिटिक्सान येवपाची गरज आसा. तो ऑलरेडी पॉलिटिक्सान आसा पूण फुडली स्टेप्सां पावल म्हणजे वाटचाल जी आसा ही स्टेप वयर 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 ताणें वचचें आनी म्हाका खात्री आसा आनी हांव शुअर आसा की ज्या तरेन ताका युथाचो सपोर्ट आसा, ज्या तरेन ताका सिनियर सिटीजनाचो सपोर्ट आसा, ज्या तरेन ताका बायलां जावं दादले जावं सगळ्यांचो सपोर्ट आसा, म्हाका दिसता पॉलिटिकल कॅरियर ताचें ब्रायट आसा. हांव संदीप भाई ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी गूड विशीस दिता.